Jeremiah chapter 5 verse 14. देखून सर्वेस्पर दळबरांचो देव अशें म्हणटा, ती अशें उलयल्ल्यान देखून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडान उजो जायशी करतलो आनी ही पर्जा लांकूड जायशी करतलो आनी उजो तांकां ग्राशितलो. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 4 वर्स 12. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मकतें खरें, पाजरिल्ल्या दोन दारीचे तलवारी प्रासड कातरूंक सकतत आसलें. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकले करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना ते पारखितात. पावलान कोलोसेकरांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 3 वर्स 16. कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 16. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरे जाणवायेन एकामेका शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. तुमच्या काळजान देवाक अर्गां दिया. साम चॅप्टर 119 वर्स 50. तुझे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवण मेळटा.